नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज विकसीत भारत संकल्प यात्रेच्या लावार्थ्यां कडेन संवाद सादतले. सत्तेचो मार्ग आतां भ्रश्टाचार आनी मध्यस्थी पासून मुक्त आसा अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलां. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग जम्मू काश्मीरात सुरक्षा स्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर आयज एका दिसाच्या जम्मू भेटेर वतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सावदी अरेबियाच्या युवराजांबरोबर फोनावरवीं चर्चा केली. दोनूय फुडाऱ्यांनी आतंकवाद आनी हिंसाचाराच्या मुद्द्यांचेर भासाभास केल्या. आनी विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी मॉस्कोत रशियेच्या उपप्रधानमंत्र्यां कडेन भारत रशिया अर्थीक सहकार्या विशीं चर्चा केली. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज विकसीत भारत संकल्प यात्रेच्या लावार्थ्यां कडेन व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं संवाद सादतले. विकसीत भारत संकल्प यात्रेचे हजारांनी लावार्थी हे कार्यावळीत वांटो घेतले. केंद्रीय मंत्री, खासदार, आमदार आनी थळाव्या पावड्यावेले लोकप्रतिनिधी लेगीत हे कार्यावळीत वांटेकार जातले. केंद्र सरकाराच्या मुखेल येवजण्यांची परिपूर्णताय मेळोवपा खातीर विकसीत भारत संकल्प यात्रा सुरू आसा. ह्या येवजण्यांचो फायदो वेळार सगळ्या लावार्थ्यां मेरेन पावचो म्हूण ही संकल्प यात्रा घडोवन हाडल्या. अंदू 15 नोव्हेंबराक ही यात्रा सुरू जाल्या सावन प्रधानमंत्री मोदी देशभरातल्या विकसीत भारत संकल्प यात्रेच्या लावार्थ्यां कडेन नेमान संवाद सादतात. सत्तेचो मार्ग आतां भ्रश्टाचार आनी मध्यस्थी पासून मुक्त आसा आनी कायद्या मुखार समानताय आनी जापसालदारकी आतां वास्तवांत आयल्या अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलां. रोहतकात जाल्ल्या महर्षी दयानंद विद्यापीठाच्या 18व्या दिक्षांत समारोहात उलयतना उपराष्ट्रपतींनी सांगलें की 15 वर्सां आदीं सत्तेच्या मार्गात दलाल आनी संपर्क एजंटांची व्याप्ती आशिल्ली आनी भ्रश्टाचारा बगर कांयच वेव्हार करपाक मेळनाशिल्लो. पूण आतां परिस्थिती बदल्ल्या. प्रामाणीकपणां, जापसालदारकी, पारदर्शकताय हाचे कडेन वाटाघाटी करप शक्य ना. कोणूच आपल्या कडेन पावूंक शकना अशें समजपी लोक स्तब्ध आसात आनी ते कायद्याच्या हातांत आसात अशें उपराष्ट्रपतींनी सांगलें. उंच आनी पराक्रमी सगळे कायद्याक जापसालदार आसात आनी हेच लोकशायेचें मूळ आसा. शासनान तरणाट्यांक एक कायदेशीर मंच दिला जंय तांकां आपली प्रतिभा उक्ती करपाक मेळटली, आकांक्षा साकार करपाक मेळटल्यो आनी भारताच्या भारत @2047 ह्या इतिहासीक मोहिमे खातीर योगदान दिवंक मेळटलें. देशांतल्या तरणाट्या मनांची कामां असामान्य आसात. तांच्यांनी भारताक संवसारांतली 5वी व्हडली अर्थवेवस्था म्हूण मुखार हाडल्या अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी मुखार सांगलां. जम्मू काश्मीरात फाटल्या सप्तकांत पूंछ वाठारांत 4 सैनिकांक मरण आयिल्ल्या लश्करी गाडयांचेर जाल्ल्या घातपातात आशिल्ल्या आतंकवाद्यांचो सोद घेवपा खातीर सुरक्षा दळांनी घेराव आनी सोद कारवाय सुरू केल्या. फाटल्या कांय दिसांनी 30 वयर दुबावितां कडेन चवकशी केल्या आनी तातूंतल्या जायत्या दुबावितांक सोडल्यात. मजगतीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग आयज दिसभर जम्मूच्या भेटेर वतले. ते केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या सुरक्षा परिस्थितीचो नियाळ घेतले. हे भेटी वेळार मंत्री सिंग जम्मूच्या राजभवनात उंचेल्या पावड्यावेले बसकेचे अध्यक्षपद सांबाळटले. तशेंच राजौरी आनी पूंछ ह्या शिमेवयल्या जिल्ल्यांक भेट दिवन परिस्थितीचें मुल्यांकन करतले. अंदू वर्सा ह्या दोनूय जिल्ल्यांनी आतंकवादी हल्ले वाडल्यात. भारत आनी सावदी अरेबिया हांचे मदल्या रणनीती भागीदारीच्या फुडारा विशीं काल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी क्राऊन प्रिन्स आनी सावदी अरेबियाचे प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज अल साऊद हांचे कडेन फोनावेल्यान संवाद सादलो. अस्तंत आशियांतल्या परिस्थितीचेर दोनूय फुडाऱ्यांनी विचारांचे दिवप घेवप केले आनी आतंकवाद, हिंसाचार आनी नागरिकांच्या जिवाक लागून जावपी हुस्क्याचेर विचार मांडले. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टात प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलां की ह्या वाठारांत शांतताय, सुरक्षा आनी स्थिरताय हांचे खातीर एकठांय काम करपाचें तांच्यांनी मान्य केलां. अंदू सप्टेंबरांत क्राऊन प्रिन्सच्या भारत भेटीचे फाटभुंयेर द्विपक्षीय रणनीती भागीदारींतल्या प्रगतीचो नियाळ फुडाऱ्यांनी घेतलो. तशेंच फुडारा खातीर द्विपक्षीय भागीदारीचेर चर्चा केली. इस्रायल पॅलेस्टीन प्रश्नाचेर भारताची बऱ्याच काळासावन आशिल्ली तत्वीक स्थिती परतून सांगून प्रधानमंत्र्यांनी बाधित लोकां खातीर मानवतावादी मजत चालूच दवरपाचो उलो मारला. दर्यावेली सुरक्षितताय आनी येरादारीचें स्वातंत्र्य तिगोवन दवरपाची गरज आसा हाचेरय तांच्यांनी भर दिलो. एक्स्पो 2030 आनी फिफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2034
खातीर यजमानकी म्हणून वेंचून आयिल्ल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सावदी अरेबियाक परबीं भेटयल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या म्हादय चॅनलावेल्यान आयकतात. मॉस्कोत आशिल्ले विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी काल रशियेचे उपप्रधानमंत्री आनी उद्देग आनी वेपार मंत्री डेनिस मोंतुरोवा हांचे कडेन भारत रशिया द्विपक्षीय अर्थीक सहकार्या विशीं एक व्यापक आनी फळादीक बसका घेतली. वेपार, अर्थ, जोडणी, उर्जा, नागरी विमान आनी अणुकेंद्रीय क्षेत्रांत म्हत्वाची उदरगत तांणी नोंद केल्या. नव्यो संदी सोदून काडपाचेर वाडिल्ल्या भराची डॉ. जयशंकर हांणी तोखणाय केली. द्विपक्षीय सहकार्याक वेगवेगळ्या आयामांनी चड समतोल आनी टिकाऊ करपा विशीं मंत्र्यांनी चर्चा केल्या. तशेंच रशियन उदेंत्यांतल्या सहकार्याची कार्यावळ ताणें निमाणी केली. युरेशियन अर्थीक संघटनेची EAEU भारत FTA वाटाघाटी करप्यांची सुरवातीची बसका ते घेवपाची शक्यताय आसा. भारत आनी रशिया संयुक्तपणान जमनीवेल्या आनी दर्यावेल्या मार्गांचेर जोडणी कार्यावळ घडोवन हाडटले. अणु उर्जा आनी वखदां, वैजकी उपकरणां ह्या मळार दोनूय मंत्र्यांनी ह्या वेळार कबलाती केल्यो. INS इम्फालाक नौदळांत प्रवेश मेळिल्ल्यान भारता खातीर हो अभिमानाचो खीण अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. ही भारताच्या संरक्षण मळार वाडत आशिल्ल्या आत्मनिर्भरतेची गवाय आसा. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलां की भारताचें नौदळ उत्कृश्टतायेचें आनी अभियांत्रिकी पराक्रमाचें मूर्त रूप आसा. आत्मनिर्भरतायेच्या ह्या मार्गदर्शक तत्वांक वांटो घेवपी सगळ्यांची तांणी तोखणाय केली. प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां की सरकार दर्याचे सुरक्षीततायेक बळगे दितलो. मध्य प्रदेशांतल्या ग्वालियरांत तानसेन समारोहा खाला आयोजीत केल्ल्या ताल दरबार कार्यावळींत 1282 तबलावादकांच्या बेस बऱ्या सादरीकरणा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांकां परबीं भेटयल्या. ही कार्यावळ गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड हातूंय नोंद जाल्या. प्रधानमंत्र्यांनी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान तांची तोखणाय केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो पयलो संवसारीक फुडारी जांचे वैयक्तीक यूट्यूब चॅनलाचे 2 कोटी सबस्क्रायबर जाल्यात. तशेंच ह्या चॅनलाच्या व्हिडिओचेर सुमार 450 कोटी व्ह्यूज पार केल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूट्यूब चॅनलान आपल्या भारतीय आनी ग्लोबल समकालीनाच्या यूट्यूब चॅनलांकूय व्ह्यूज आनी सबस्क्रायबरांच्या मळार फाटी घाल्या. फुडले 3 ते 4 दीस वायव्य आनी लागसारच्या मध्य भारताच्या कांय वाठारांनी दाट धुकें चालूच उरपाची शक्यताय आसा असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. तशेंच पंजाबांतल्या जायत्या वाठारांनी आयतार मेरेन आनी हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली आनी उत्तर प्रदेशांतल्या कांय वाठारांनी शुक्रार मेरेन फांतोडेर दाट धुकें दिसपाची शक्यताय आसा. ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेसावन वायव्य भारतांत नव्या वेस्टर्न डिस्टर्बन्साक लागून हवामानाचेर परिणाम जावपाची शक्यताय आसा. तशेंच फुडल्या 5 दिसांत देशाच्या उत्तरी वाठारांत उण्यांत उण्या तापमानांत व्हडलोसो बदल जावचो ना असोय अदमास IMDन उक्तायला. क्रिकेटांत काल सेंच्युरियनांत जाल्ल्या फ्रीडम ट्रॉफीच्या 2 मॅचींच्या खेळामाळेंत पयल्या खेळाच्या पयल्या डावांत यजमान दक्षिण आफ्रिके आड 8 गडे बाद भारत 208 धांवड्यांचेर आशिल्लो. पावसाक लागून 59 ओव्हरी उपरांत खेळ बंद दवरलो. ताचे आदीं दक्षिण आफ्रिकेन कुरबावलो जिखून पयली गोलंदाजी करपाचो निर्णय घेतिल्लो. आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज विकसीत भारत संकल्प यात्रेच्या लावार्थ्यां कडेन संवाद सादतले. सत्तेचो मार्ग आतां भ्रश्टाचार आनी मध्यस्थी पासून मुक्त आसा अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलां. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग जम्मू काश्मीरात सुरक्षा स्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर आयज एका दिसाच्या जम्मू भेटेर वतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सावदी अरेबियाच्या युवराजांबरोबर फोना वरवीं चर्चा केली. दोनूय फुडाऱ्यांनी आतंकवाद आनी हिंसाचाराच्या मुद्द्यांचेर भासाभास केल्या. आनी विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी मॉस्कोत रशियेच्या उपप्रधानमंत्र्यां कडेन भारत रशिया अर्थीक सहकार्या विशीं चर्चा केली. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.